सगळ्या लोकांचो विकास जावचो हो भाजप सरकाराचो उद्देश. सगळ्यांचो जर सर्वांगीण विकास जालो जाल्यार खंयच्याय राज्याची खंयच्याय देशाची प्रगती जाता. सगळ्यांचो विकास वांगडा जावपा खातीर चडशा लोकांक आदाराची गरज आसता. भाजप सरकारान फाटलीं 10 वर्सां लोकांच्या विकासा खातीर आनी भलायकी खातीर वेगवेगळ्यो येवजण्यो राबयल्यो. ह्या कार्यावळीन आमी नदर मारुया सरकारान राबयल्ल्यो येवजण्यो आनी तांचो जनतेक जाल्लो फायदो. लाडली लक्ष्मी. घरान लग्न कार्य आसता तेन्ना खर्च खूब जाता. मध्यमवर्गीय तशेंच गरीबाक खर्च निभोवपा खातीर बँकेंतल्यान रीण काडून पयशांची व्यवस्था करची पडटा. म्हणूनच 6 जुलय 2012 तेन्नाचे मुखेलमंत्री सर्गेस्त मनोहर पर्रीकराच्या नेतृत्वान भाजप सरकारान लाडली लक्ष्मी येवजण लॉन्च केली. ह्या येवजणे अंतर्गत चलयेक ताच्या लग्नाच्या वेळा 1 लाख रुपया दितात. ह्या येवजणेचो बऱ्याच चलयांक फायदो जालो आनी आवय बापायंक लग्नाच्या खर्चाचो भार खंय तरी कमी जालो. 2012 ते 2021 ह्या दरम्यान 72,943 लग्न जाल्ल्या चलयांक प्रत्येकी 1 लाख रुपया मेळ्ळे. तशेंच 72,000 फामिलींक ह्या येवजणेचो लाभ जालो. म्हजें नाव निशा बांदेकर आनी हांव सांगूं सोदतां ही लाडली लक्ष्मी स्कीम खूबच बरी आसा. म्हाका हाजो खूबच लाभ मेळ्ळा. म्हज्या आवय बापायक सुद्दां खूबच आदार जाला आनी हांव खरेंच देव बरें करूं सोदतां ह्या गव्हर्मेंटाचे. म्हजें नाव अश्विनी आनंद देसाय. गोंय सरकारा कडल्यान म्हाका 1 लाखाची लाडली लक्ष्मीचे पयशे बँकेक फिक्स डेपॉझिट आसात. ते म्हाका लग्ना वेळार मेळटले तेन्ना म्हाका इंट्रस्ट सकट मेळटले आनी म्हाका तेजो खूब आदार जातलो. ह्या खातीर गोंय सरकाराचें हांव आभारी आसा. गृह आधार योजना. वाडट्या म्हारगायेक लागून घरचे बायलेक म्हयनोभर जेम तेम पयशांनी घर चलोवप कुस्तार जाता. तिका आदार जावचो म्हूण 2012 भाजप सरकारान बायलां खातीर गृह आधार येवजण हाडली. सुरवातेक हे येवजणे अंतर्गत दर बायलेक 1200 रुपया म्हयन्याक दिताले. मागीर ते वाडून दर म्हयन्याक 1,500 रुपया केले. ह्या येवजणेचो मध्यमवर्गीय तशेंच गरीब घरांतल्या लग्न जाल्ल्या तशेंच घटस्फोटीत बायलांक फायदो जालो. ह्या येवजणे खातीर बऱ्याचशा फॅमिलींक जगपाक मदत जाल्या. 2012तल्यान आयज मेरेन 1,22,000 आर्थीक दृश्ट्या दुर्बल आशिल्ल्या बायलांक ह्या येवजणेचो फायदो जाला. मी सुनीता भाऊराव मुंदकेकर, राहणार गुरुकृपा कॉलनी, अकबर हरबाडे, साक्री कॉन्स्टिट्युन्सी मध्ये मी येते. मग मी पण गृह आधारची लाभार्थी आहे. त्याच्यामुळे ज्या सगळ्या महिलांना जे सहकार्य होतंय आणि त्याच्यामुळे आर्थिक त्यांची अडचण पण दूर होतीये. त्याच्यामुळे या सरकारमुळे आम्हाला भरपूर फायदा झालेला आहे. अशा प्रकारच्या योजनांमुळे महिलांचं जे सशक्तीकरण होत आहे त्याच्यामुळे मी गोवा सरकारची आभारी आहे. नमस्कार, मी सौ नंदिनी मोहनराव कुलकर्णी, राहणार नारायणनगर कोंडा, पर्य मतदारसंघ. आमचं BJPचं जे सरकार आहे त्याने गृह आधार ही योजना जी सुरू केली आहे त्यामुळं कोविड काळात सुद्धा त्याचा भरपूर म्हणजे गरीब लोकांना झाला आणि मलाही त्याचा खूप फायदा झालेला आहे. माझं सरकार म्हणजेच BJP चांगलं सरकार आहे आणि यापुढेही चांगल्या योजना देईल अशी मी आशा करते. दीनदयाल उपाध्याय स्वास्थ्य सेवा योजना. 2016 भाजप सरकारान दीनदयाल स्वास्थ्य सेवा येवजण लोकां खातीर हाडली. गोंयकारांक बऱ्या दर्जाच्यो स्वास्थ्य सेवा मेळच्यो आनी ताचे आर्थीक दृश्ट्या गोंयकारांचेर वजें पडचें न्हय म्हूण हो आरोग्य विमो. हे येवजणे अंतर्गत सरकारी तशेंच प्रायव्हेट हॉस्पिटलांत वर्साक 2.5 लाख ते 4 लाख मेरेन दर कुटुंबाक हेल्थ कव्हरेज मेळटा. वर्साक 200 ते 300 रुपयाची नॉमिनल फीज दिवन DDSSY कार्ड करपाक मेळटा. OBC, SC वा ST आनी डिफरंटली एबल कॅटेगरीन पडटा तांकां नॉमिनल फीजचेर 50% कन्सेशन मेळटा. ह्या येवजणेचो आतां मेरेन 1,13,795 लोकांक फायदो जाला. सरकारान ह्या येवजणेचेर सुमार 289 कोटी मोडल्या. माझे नाव उदय नारायण दारगळकर, मधले बाट शिवोली, बार्देस, गोवा. माझ्या चेड्याचे नाव उन्मेश उदय दारगळकर. गोवा सरकाराच्या DDSSY या मेडिकल सुविधे मार्फत
म्हाका माझ्या चेड्याच्या अपेंडिक्सच्या ऑपरेशनासाठी जी आर्थिक मदत झाली त्याच्या खातीर हांव गोंय सरकाराचो खूप आभारी आहे. दयानंद सोशल सिक्युरिटी स्कीम विधवा तशेंच जाणट्यां खातीर हे भाजप सरकार सदांच वावुरता. दयानंद सोशल सिक्युरिटी स्कीम ही भाजप सरकारान 2017 लोकां खातीर हाडली. 35,145 विधवा बायलां खातीर 2,500 रुपयाचो आदार भाजप सरकार दिता. विधवा तशेंच जाणट्यांक आर्थीक दृश्ट्या सक्षम करपाचो गोंय सरकारान प्रयत्न केला. 2017 जेन्ना ही येवजण आयली तेन्ना विधवा बायलांक 2,000 रुपया दिताले. पूण 29 ऑक्टोबर 2021 मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंतान हे अनुदान वाडोवन 2,500 रुपया करपाचें थारायलां. हे येवजणे अंतर्गत आतां 18 वर्सां वयल्या विधवा, घटस्फोट जाल्ल्या बायलेक तशेंच 50 वर्सां वयल्या अविवाहीत बायलांक 2,500 रुपया दिता. ह्या येवजणेचो बऱ्याच गोंयकारांक फायदो जाला. कित्याकूय करता म्हाज्या जिवाक बरें नासलेल्याक 2,000 म्हाका येतात. पयलीं म्हाका 500 येताले, मागीर 2,000 केले. आतां तितूनच हांव जगयता. कित्याक म्हाका कोण वचपाचो कोण ना. भुरगीं आहा बेकार, एकूच आहा बेकार. खूब उपेग जाता, वखदाकूय मेळटा, सगळ्याक म्हाका उपेग जाता. सरकाराचें बरें जावं बाबा. माझे नाव गगना पातर्पेकर. हांव नगरसेवक वता, वॉर्ड नंबर 1 काणकोण. म्हाका न्ही ते म्हयन्याक 2,000 मेळटा. ते आमकां गोंयभर अशेंच सगळ्याक खुबशे जाणांक मेळटा आनी ते आमकां खूब हेल्प जाता ताजे गुळयो बिळयो हे करपाक. आनी ते खातीर हांव BJP सरकाराचे खूब आभारी आसा. प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना. कोरोना महामारीचो त्रास पुराय जगाक जालो. ह्या महामारी खातीर लोकांच्यो नोकऱ्यो गेल्यो. ह्या काळान लोकांचे खूप हाल जाले. 30 जानेवारी 2020 भारतान पयल्यो केसी मेळ्ळ्यो. त्या उपरांत जनता कर्फ्यू, लॉकडावनाचो काळ आमी पळयलो. 25 मार्च 2020 प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीन पुराय देशभरान लॉकडावन जाहीर केले. ह्या लॉकडावनाच्या काळान अन्न सुविधा बंद जाल्ली. लोकांक खूप त्रास जालो. 26 मार्च 2020 प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हाणें जनतेची अन्ना खातीरची तळमळ पळोवन प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न येवजण हाडली. ह्या येवजणे अंतर्गत पब्लीक डिस्ट्रिब्युशन सिस्टमांतल्यान गरीब लोकांक जांचे कडेन राशन कार्ड आसा तांकां 5 किलो तांदूळ वा 5 किलो गंव आनी 1 किलो चणे दितात. सुरवातीक ही येवजण एप्रिल 2020 ते जून 2020 मेरेन आशिल्ली. पूण मागीर ती नोव्हेंबर 2020 पर्यंत वाडयली आनी मागीर कॅबिनेट मंत्री अनुराग ठाकूर हांणी ही येवजण मार्च 2022 मेरेन आसतली अशें अनाउन्स केले. आतां मेरेन 1,42,000 फामिलींक दर म्हयन्याक हाचो लाव जाता. माझे नाव रामनाथ शाबू गावकर, कुस्तें कुतिगांव, काणकोण, गोवा. प्रधानमंत्री अन्न कल्याण योजना त्या मार्फत आमकां 35 किलो तांदूळ मेळटा. ते आमकां बरें फायदेशीर जाता. त्या बद्दल हांव त्या सरकाराचे गोंयाचे आनी सेंट्रल गव्हर्मेंटा गोंयाचे खूब आभारी आसा. एग्रीकल्चर. गोंय हे अशें राज्य आसा जंय चडशे लोक शेतकार आसात. बरेचशा लोकांचे पोट शेतीचेर अवलंबून आसा. गोंय सरकारान फाटलीं 10 वर्सां शेती क्षेत्रांत भरपूर योगदान दिलां. लोकां खातीर वेगवेगळी मशिनां प्रदान करून वेगवेगळ्यो सुविधा उपलब्ध करून दिल्यात. माझे नाव कमलाकर कुश्टीवेली. हांव रावता कुस्के गांव, काणकोण आमगे तालुका. गोंय सरकारान आमकां माडा चडपाचें मशीन दिवन हांव सरकारा कडेन खूब आभारी आसा. गोंय सरकारान आमच्या सारक्या शेतकऱ्यांक स्वयंपूर्ण केल्या बद्दल हांव गोंय सरकाराचे खूब आभारी आसा. म्हागेलें नांव शशिकांत कुश्टीवेळी. हांव कुस्क्यांत रावता. गव्हर्मेंटान आमकां मशीन दिला ते आमकां काजू सकाळपाक येतना मातशें बरें जाता. पयलीं आमकां काजू सकाळपाक खूब टायम लागतालो. जेन्ना गव्हर्मेंटान मशीन दिला हें आतां आमकां मातशें सवाय जाला, सोंपें जाला आतां. कोविड रिलीफ फंड. कोविड महामारीन बाकीच्या देशांप्रमाण भारताकूय हादरून उडयले. तशेंच गोंयांतूय बी बरेचशा लोकांक ह्या महामारीचो फटको बसलो. बरेचशे लोकांचे जॉब गेले. म्हणूनच अशा लोकांक आर्थीक आदार दिवपाक कोविड रिलीफ फंड सुरू केलो. पारंपारीक काम करपी, पारंपारीक व्यवसाय करपी गोंयकारांक ह्या येवजणेचो फायदो जालो. म्हजें नांव समीर मुखांदार आनी हांव चंद्रावड्यार पातोळा रावता. आनी हांवें CM रिलीफ फंडाक एप्लाय केल्लें आनी
ते ॲप्लाय करता तेजे हांव दामू नायकाचे आनी CMचे बरो आभारी आसा कित्याक हेंच्यांनी म्हाका ते रिलीफ फंडाचें सँक्शन दिलें. म्हजें नांव सावयो, हांव रावता आकोय म्हापसा. म्हजें कॉन्स्टिट्युन्सी आल्दोना आनी म्हाका गोंय सरकारासून कोवीड रिलीफ फंडची ऑर्डर मेळ्ळा आनी ह्या पासून क्लॅनार आनी खूब आदार केला फॉर्म सगळे करपाक आनी CMानूय आमकां आदार केला दिवपाक. कामधेनू स्कीम शेती बरोबरूच गोंयकार दुधाचो वेवसाय करतात. कामधेनू ही गोवा सरकाराची येवजण जी दुधाचो वेवसाय करपी लोकांक स्वावलंबी जावपाक मदत करता. नांव शोभा बोंबो गांवकर, खोतीगांव एडा. हांवें हो धंदो केलो गाई दुधा वेवसाय हो तेजेर म्हाका खूब फायदो जाल्लो. आमी 5 फॅमिली आहा तेजेर जगता, तेजेर आमी पोट भरता. आमकां गोंय सरकारान खूब मदत केल्ली आहा. कामधेनू स्किमीचेर गोंय सरकारान आमकां मदत केल्ली आहा. गोंय सरकाराचो आमी आभारी आहा. स्वर्ण जयंती रोजगार योजना. स्वर्ण जयंती रोजगार येवजणे अंतर्गत स्वयंरोजगाराची संधी उपलब्ध झाली. हांव छाया बाबूराव शेडगांवकर. हांव हेडलँड सडा मुरगांव हांगा हांव हांगा रावता. हांवें सुवर्ण जयंती शहरी रोजगार योजनाचे हांवें गव्हर्मेंटाचे लोन घेतलेले आनी हांवें बरे भाशेन ते म्हाजो बिझनस करून हांवें ते लोन पेड केले. म्हणून म्हाका खूब गव्हर्मेंटाचे उपकार आसा. त्या हेजेर म्हाज्या बरो बिझनस करून हांवें फुडें म्हाजी बरो म्हाका तेजो फायदो जालो आनी हांवें बरे तरेन आनी भरपूर तेजेर बिझनस करून आज हांव तेजेरूच हे करून आसा. बिझनसाचेर त्या बिझनस करून हांव कमयता. आनी म्हाजें महिला मंडळ आसा. हांव महिला मंडळाची अध्यक्ष आसलेली. अजून म्हाजे 3 ग्रूप चलतात. अशा तरेन आज हे गव्हर्मेंटान स्वयंरोजगार योजना काडलेले आसा तेन्ना तेचेर सगळ्यांनी हेजो लाभ घेवपाचो, तेचो उपक्रम राबोवपाचो तेचेर आनी तेका लागून हांव गव्हर्मेंटाची खूब आभारी आसा. गव्हर्मेंटान ह्या तरेन शहरी स्वयंरोजगार योजनेचो अशा तरेन आमकां हो लाभ करून दिल्लो आसा तेजेर हांव गव्हर्मेंटाचे आभारी आसा. ट्रायबल वेलफेअर. गोयच्या SC/ST कम्युनिटीच्या उदरगतीक लागून गोंय राज्याचे मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी 10 ऑगस्ट 2021 ह्या दिसा गोवा ट्रायबल भवन, ट्रायबल रिसर्च सेंटर आनी ट्रायबल म्युझियमची घोशणा केल्ली. प्रकाश काकर. हांव एडा खोतीगांव काणकोण हांगा रावता. म्हाका ST करूचे ड्रायव्हिंग करून मेळ्ळा म्हणून ताका लागून हांव गोंय सरकाराचें खूब आभार मानता. सरकार ट्रायबल रिसर्च सेंटर आमी गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाच्या मार्फत सुरू करपाचें आसा. आमकां ऑलरेडी प्रोजेक्ट सँक्शन जाला. काही कारणाचो थोडोसो डिले जालो बट तो ट्रायबल रिसर्च सेंटराचो प्रोजेक्ट आमी सांगे हांगासर करपाचो फायनल केला आनी ताच्या खातीर ट्रायबल मिनिस्टर्स कंटिन्युअसली प्रयत्न करीत आसा. थोड्या दिसा भितर आमी अलॉंग विथ द सांगे म्युनिसिपालिटी हांच्या बरोबर ताची कन्स्ट्रक्टेड बिल्डींग आसा ती जर हँडओवर केली आसत जाल्यार ट्रायबल रिसर्च सेंटर हांव रिसर्च सेंटर म्हत्वाचें कित्याक अजुनूय सांगता. आमी पळयता की ट्रायबल चाली रिती, ट्रायबल कल्चर, वेगवेगळ्यो गजाली आसा. हांचेर जर आमी रिसर्च करचे आसत जाल्यार आमकां ट्रायबल रिसर्च सेंटर्स स्टेटीचे आसप गरजेचें आसा. दुसरी गजाल आमी केंद्र सरकारच्या सहकार्यान ट्रायबल म्युझियम एस्टाब्लिश करपाक सोदता. आसतलें म्हणजे एग्रीकल्चरान आसतलें, एड्युकेशनान आसतलें, जे पारंपारीक रित्या जे आसतलें आमकां जे प्रिजर्व करपाक मेळटा ते आमी प्रिजर्व करपाचें गरजेचें आसा. तोय ट्रायबल म्युझियम आमी एस्टाब्लिश फर्मागुडी हांगासर आमचे परत एकदां आमचे ट्रायबल मिनिस्टरान इनिशिएटिव्ह घेतल्या आनी तेजो फावंडेशन स्टोरी बी आमी फर्मागुडी हांगासर टुरिजमचो जागो आमी हँडओवर घेतला. ट्रायबल भवन जे आमचे गोमंतक गौड मराठा समाज हांच्यांनी ती लँड तांच्या बरोबर टायअप करून म्हणजे ट्रायबल डिपार्टमेंट, ट्रायबल कॉर्पोरेशन, ट्रायबल कमिशन ह्या तिनूय आमची वेगवेगळी डिपार्टमेंट्स आसा. खंय तरी रेंटल प्रिमायसिसान पणजे कॅपिटल हांगासर आसा पण ती जर सगळी एकत्र रित्या एका जागेर जर आयली जाल्यार तेच आमकां गोमंतक गौड मराठा समाज हांच्यानी दिल्ल्या जागेक जे तेंची रिक्वायरमेंट आसा
ती बी फुलफील केली वयतली. त्यांच्या खातीर जी स्पेस थंयसर दिवपाक जाय ती स्पेस ही तांकां दिली वयतली. ताच्या भायर ट्रायबल भाव जे आमचे एका हॉस्टेलाची कॅपिटलान गरज आसा ती हॉस्टेलाची सोय, त्यांच्या हॉलाची सोय, थंयसर कॅन्टीन फॅसिलिटीज आनी ताच्या भायर आमची ही तिनूय डिपार्टमेंट ही एकत्रीत रित्या हाडली वयतली. ईडीसी गोंय सरकाराच्या फाटल्या 10 वर्सांनी बऱ्याच लोकांनी ईडीसी कडल्यान रीण घेवन सुपरमार्केट, दुकानां उक्ती केल्ली. या खातीर तांकां स्वावलंबी जावपाक मदत जाली. हांव सुधीर नायक कुडचड्यार रावतां. ईडीसीचो लोन घेतलेलो हांवें बिझनेस स्टार्टअपाक आनी तो बिझनेस स्टार्टअपाक खूब हेल्पफूल पडलो आनी तेजेर स्टार्ट करून आतां आमगेले बरो बिझनेस चालू आसा. म्हजें नांव अपर्णा अतुल शेट्टी. हांव सर्वणा हांगा गोविंद नगरान रावतां. हांवें ईडीसीचो धाकटुलोसो लोन घेवन हो धंदो तयार सुरू केल्लो आनी तो धंदो हळू हळू हांवें मोठ्या प्रमाणान वाडयलो. ईडीसीच्या कारणान तेणें म्हाका लोन दिवन हेल्प केल्या बद्दल हो धंदो हांव फुडें व्हरूंक शकलें. एज्युकेशन लोन्स मनशाक घडपा खातीर शिक्षणाची गरज आसता. शिक्षण हें मनशाक घडयता, स्वताच्या पांयार उबें रावपाक मदत करता. तशेंच समाजान कशें वावुरपाचें हें शिक्षणूच आमकां शिकयता. पूण पुराय गोंयांत खूब गांवगिऱ्या वाठारांनी आवय बापायंक आपल्या भुरग्यांक शिक्षण दिवप आर्थीक दृश्ट्या शक्य नाशिल्लें. भुरग्यांकूय शिक्षणाची आवड आसून सुद्दां शिक्षण घेवपाक त्रास जाताले. म्हूण भाजप सरकाराच्या कार्यकाळान खुबश्या लोकांनी एड्युकेशन लोन घेतले आनी आपल्या भुरग्यांक शिकयले. माझे नाव प्रसाद तुकाराम सोताडेकर. हांव रावपी फेड्यार आमच्या मुरमुगांव वचून मतदारसंघात. म्हाका म्हटल्यार एक गव्हर्मेंट स्किमांतल्यान हांव लाभार्थी आसा म्हटल्यार तुमची एज्युकेशन स्कीम जी हांव जेन्ना BBA जेन्ना स्टार्ट BBA हे घेतलें एडमिशन घेतलें तेन्ना फी खूब हाय आसली. सो जेन्ना आमच्या जे गव्हर्मेंट BJP गव्हर्मेंटाची एज्युकेशन स्कीम काडल्या त्या स्किमी अंतर्गत हांवें ते एप्लाय केलें आनी विथीन नो टायम म्हटल्यार एक रोखडोच प्रोसेस काय नासतना विदावट इंट्रस्ट म्हणटा तो लोन म्हाका सँक्शन जालो आनी आयज BBA शिपींग एंड लॉजिस्टिक्स हांवें कंप्लीट केली. सो हांव आमच्या भाजपा सरकाराचे खूब ऋणी आसा की त्यांच्या खातीर आयज आमी शिक्षण आनी आयज आमचे हे आसा आमचे पालक आसा तेंच्या वयले एक आर्थीक भार म्हणटा तो कमी जालो आनी विदावट इंट्रस्ट म्हणटा तो लोन म्हणटा तो फक्त आनी फक्त भाजप सरकारा खातीरूच हांव घेवपाक पावलो. माझे नाव कोंकणीन न्हू कोंकणी मराठी इंग्लीश कितें जाय तशें. माझे नाव श्रद्धा नीरज वालावलकर. हांव रावता सडा मुरमुगांव गोवा. हांवें एज्युकेशन लोनाक ट्राय केलो आनी म्हाका तो मेळ्ळो आनी तेचो म्हाका खूब फायदो जालो. समज तो बँकेत ट्राय करता जाल्यार तो तुका इतलो सहजासहजी आनी कमी विथ इंट्रस्ट मेळटा. पण आतां आमचो गोंय सरकार आमकां विदावट इंट्रस्ट मेळटा आनी त्या खातीर म्हाज्या एज्युकेशनाक खूब आदार जालो. हांवें म्हाजी पोस्ट ग्रॅज्युएशन थ्रू गोवा एज्युकेशन लोन कंप्लीट केल्ल्यान गोंय सरकार जे स्किम्स काडून आमच्या सारक्या भुरग्यांका शिक्षणा खातीर प्रमोट करता आनी आवय बापायचो आपलो शैक्षणीक खातीर भार कमी करता त्या खातीर गोंय सरकाराचे खूब खूब धन्यवाद.